देव आमचो तूं मोचो देव आमचो तूं मोची मोय जेजू आमचो आमी जेजू सोई देवा कोराय कोपालेना आमी जेजू सोई बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं मेळानाय पवित्र मिसाचे पेटेन फावो ते बरी वाटो घेवच्या खातीर आमचे बातकान ओळखून घेवया. बोक्साणे मागून म्हणया हांव पातकी ईश्वर पृथ्वीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केलीं. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध. ह्या कसो जाग्यो सदांच आंकवार मारे सगळ्या जगतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वराक लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. पृथ्वीदार देव आमचे काकलूत करून आनी आमचे पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावून सुमया काकलूत कर, क्रिस्ताक काकलूत कर, सुमया काकलूत कर. प्रार्थना आमच्यो गरजो मागणी दिनवास आमी देवा मुखार हाडुया. पिडेंत कश्टावतल्या बाबा मेळा खातीर आमची मागणी चालू करूया. सर्वेस्परा आमच्या बाबा तूंच आमचो बरो वसो आनी आमचें बोड. आमी इतली वसो की तुजे विणे आमच्यान कांयच करूं नजो. सगळ्या काळजान आनी स्वर्ग करण्यांनी तुज्यो आज्ञा पाळून सदांच आमकां तुजो आदार दी. हें आमी विनंती करून मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो दिव. तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. राजाच्या पयल्या पुस्तकावरील वाचप. आहाब समारेचो राजा हाच्या राजमहाला बगले जेस्रेलीलांतल्या नाबोताचो एक दाखामोडो आसलो. आहाबान नाबोताक म्हणे वारवे लावन तुजो दाखामोडो म्हाका दी, कित्याक तो म्हज्या घरा बगलेक पडटा. तुका जाय जाल्यार म्हज्यान ताचे बदलेक दुसरो अदीक बरो मोडो तुका दिवंक जाता. अशीं नाका जाल्यार पयशांनी तुका ताचें मोल फारीक करून करता. नाबोतान आहाबाक जबाब दिलो, म्हजे पुर्वजाचें दायज हांवें तुका दिवचें हें सर्वेस्वर निर्विना सांग. म्हजे पुर्वजाचें दायज हांव तुका दिवचो ना. ही जेसेबेलाच्या नाबोताची उतरां आयकून आहाब दुखेस जालो आनी रागान बरोवन घरा गेलो आनी आपले बाचेर वचून न्हिदलो. आनी ताणें आपलें तोंड दुसरे वाटेन केलें. तो जेवणूय घेना जालो. जेजेबेल ताची पतीन ताचीशी आयली. तिणें ताका म्हणलें, तूं इतलो चिंतेस कित्याक आनी कित्याक तूं जेवी खायनाय. जेजेबेलान आहाबान जबाब दिलो, जेजेबेलाच्या नाबोता कडेन हांव उलयलो आनी ताका हांवें म्हळें, तुजो दाखामोडो म्हाका दी.
विकतो दी. तुका जाय जाल्यार ताचे बदलेक म्हज्यान तुका दुसरो दिवंक जाता. पूण ताणें म्हणलें, म्हजो दाखा म्हणो हांव दिवचो ना. आनी जेजेबेलान ताचे पत्नीक ताका म्हणलें, इस्रायलाचो राजा तूं न्हय? उठ आनी जेव आनी खुशाल जा. जेजेबेलाच्या नाबोताचो मोडो हांव तुका दितली. म्हणटच आहाबाच्या नांवान तिणें चिटी बरयल्यो आनी ताचेर ताची मोर मारली. आनी ह्यो चिटी नाबोता बरोबर रावतल्या सगळ्या जाणट्यांक आनी कुंवरांक धाडल्यो. चिटीचेर अशें बरयलेलें आसलें, एक उपास परगट करात आनी नाबोत लोकां फुडें बसयात आनी ताचे मुखार दोगा खोट्या मनशांक दवरात आनी ते ताचेर गाराणें घालून अशें म्हणून, देवाचेर आनी राजाचेर तुवें शिराप घालाय. मागीर ताका भायर व्हरात आनी फातरांनी ताचो जीव काडात. नाबोताच्या शारांतल्या लोकांक त्या शारांत रावतल्या जाणट्यांनी आनी कुंवरांनी जेजेबेलान चिटीचेर बरयलेलें तशें केलें. तांणी एक उपास परगट केलो आनी नाबोताक पोरचे मुखार हाडलो आनी दोगा खोट्या मनशांक ताचे मुखार दवरले. तांणी ताचेर अशें गाराणें घालें, नाबोतान देवाचेर आनी राजाचेर शिराप घाला. तांणी ताका शारांतलो भायर व्हेलो आनी फातरांनी ताचो जीव काडलो. उपरांत तांणी जेजेबेलाक सांगून धाडलें, नाबोताक फातरावन चिवेशी मारलो. नाबोताक फातरांनी चिवेशी मारलो म्हूण आयकना फुडें जेजेबेलान आहाबाक सांगलें, उठ आनी जेजेबेलाचो नाबोताचो विकतो मागलोलोय तो दाखोवपणो तुजे आदीन कर, कित्याक नाबोत आनीक ह्या संवसारांत ना. नाबोत मेलो म्हूण आयकना फुडें आहाब उठलो आनी जेजेबेलांतल्या नाबोताचो दाखोवपणो आपल्या ताब्यांत करून तो थंय गेलो. देवाची उतोरी. देवाचो ताडो आमी आयकला, ताच्या ताड्याक मोगाचो जबाब दिवया. सर्वेस्वरा म्हजें हृदय आयकून घे. म्हणया, सर्वेस्वरा म्हजें हृदय आयकून घे. म्हज्या उतराक कान दी. सर्वेस्वरा म्हजें हृदय आयकून घे. तुका उलो मारता म्हाका चीत दी. म्हज्या राया म्हज्या देवा सभा. सर्वेस्वरा म्हजें हृदय आयकून घे. वायटाचो मोग करपी देव तूं न्हय. नश्ट्यांक तूं लागीं घेनाय. गोरविस्त मनशांक तुजे मुखार बोडाय करून तांक ना. सभा. सर्वेस्वरा म्हजें हृदय आयकून घे. उनीत करतल्यांक तूं विटाय पोटकिराचो तूं नाच करताय. रोगतान तानेला आनी लोटीक मनशाचो सर्वेस्वराक कांताळो येता. सभा. सर्वेस्वरा म्हजें हृदय आयकून घे. शुभ वर्तमानाक आमची काळजां मनांत तयार करुया. सर्वेस्वरा सय, सर्वेस्वरा सय, सर्वेस्वरा सय सय. सर्वेस्वरा सय, सर्वेस्वरा सय, सर्वेस्वरा सय सय. म्हज्या पावलांक तुजें उतर उबारलेलो दिवो. उजवाड म्हजी वाटेचो. सर्वेस्वरा सय, सर्वेस्वरा सय, सर्वेस्वरा सय सय. सर्वेस्वरा सय, सर्वेस्वरा सय, सर्वेस्वरा सय सय. सर्वेस्वर
तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. देवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सव्या. जेजून आपल्या शिसाक म्हणलें, अशें म्हणलेलें तुमी आयकलां, दोळ्याक दोळो, दांताक दांत. पूण हांव तुमकां सांगतां, तुका वायट करतल्यार तूं आडाय नाका. कोण तुका उजव्या पोल्यार मारीत जाल्यार दुसरोय पोलो ताका दाखय. कोण तुज्या आंगावले व्हरूंक न्यायसभेंत विवाद करीत जाल्यार ताका तुजो जुबोय दी. आनी कोणूय तुका एक कोस चोरूंक बोड करीत जाल्यार 2 कोस ताचे सगाती चल. तुजे कडेन मागीर ताका दी, आनी तुजे लागीं उश्णें मागूंक घेवंक सोदता ताका पाठ करूं नाका. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकान तुका क्रिस्ता. अपुरबायच्या भावमिणानो, ह्या वेळार आमचे सरभोंवतणी आसलेले परिस्थितीचेर आमच्या दोळ्या दवरुया. एके वाटेन आमी हे पिडेक फुडो करता, जी पिडा आख्खो संवसारभर आमकां गिरासून आसा ती. पूण तेच बरोबर दुसरे वाटेन आमी नदर मारशी जाल्यार वेगवेगळे तरेचे प्रश्न उठलेले आसात. येदो व्हडलो उजो भेटला अमेरिकाक धवे आनी काळे कातीच्या लोकां मदें. जेन्ना एक धवे कातीचो मनीस काळे कातीच्या मनशाक असो जिवेशी मार खाते पडयता तेन्ना ह्या काळे कातीच्या मनशांचो जबाब कितें जावपाक जाय काय. ते वाटेन सावथ कोरिया आनी नॉर्थ कोरिया. सावथ कोरियान कितें वांगडे तिकडे नॉर्थ कोरियाच्या वडिलाचेर बरयलें म्हणून नॉर्थ कोरियाचो जबाब कितें जालो काय. आमकां ताचे कडेन कसलेच संबंद सांबाळपाक नाका, सगळे संबंद आमी तुटयतले. आमच्याच भारतांतूच पळय, एके वाटेन पाकिस्तान जर तर स्वता जाल्यार दुसरे वाटेन आतां चायना कितें कितें करूंक लागल्या. तिसरे वाटेन नेपाळ आपुणूय उठला. जेन्ना हे वस्तू भारता सगळे घडटात तेन्ना भारत देशाचो जबाब कितें जावपाक जाय काय. आमच्याच फामिली मध्ये भितर सगळें ह्या देशा मध्ये कितलेच फुडें अशें जाता. एक देश दुसऱ्या देशाचेर दुस्मानकाय येवन रागान ताणें म्हाका अशें केलें जाल्यार ताका कशे तरी दुसरे तरेन आमी जबाब दिवपाक जाय. आमच्या कुटुंबांनी आमच्या खासगी जिवितांत घडये अशेंच कितें तरी फावटी तरी घडये जाता. केन्ना आमी घरान घोव बायला भशेन येतना घडये कितें गुन्यांव नासतना घोवान कितें म्हणलें, बायलेन कितें केलें, घडये भाव भयणा मदें, भाव भावा मदें अशें करून चलता आसतना वागता आसतना घडये कितें म्हणलें, कितें जालें. एका समुदायान घडये येतना घडये जाता. शेजार समाऱ्या मदें केन्ना जाता अशें जाल्यार जबाब कितें जावचो काय. दुबाविरेत आमकां कितें तरी जबाब दिवपाचें येता. आनी नॉर्मल चिंतप, नॉर्मल रिएक्शन वा नॉर्मल रिस्पॉन्स कितें जर आमी म्हणीत जाल्यार कितें हांव तुका कितें तें दाखयता. दाखोवपाकूच जाय, ओगे रावपाक जायना. आतां जेन्ना एक धवे कातीचो काळे कातीच्या मनशाक मारतात जाल्यार आनी हे तरेन तर धारुणायेन जर ती घडणी घडटा जाल्यार ओगेच रावपाचें काय. पाकिस्तान जर तर इंडियेक स्वता एक तरी रावले जाल्यार आदे वाटेन नेपाळ जरी तर हे भाशेन चलता जाल्यार आमी ओगेच तोंड भर करून रावपाचें काय. म्हणपाचें आसूं दी, कोत्तात तें करून दी, व्हरून दी तांकां. आमच्या भारताचे थोडे कितें टॅरिटरीज आसात, थोडे आमचे स्टेट्स आसात, थोडे गांव देश आसात ते आपूण व्हरून दी अशें म्हणून शांतीताय येतली म्हणून चिंतपाचें काय. हे आमच्या मनशाचें चिंतप हे भाशेन जाता. आनी देखून मोगाच्या भाव भयणा आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयत आहोत तें बारीकसाणेन नियाळ्यार मानून घेवपाक खूब दूख जातलें, मानून घेवपाक आगोड जातलें. कित्याक हे मनशाच्या नदरे मुखार तें जायना. तरी आसतना आमी जेन्ना जेजूचो पाटलाव करूंक सोदतात तेन्ना आमी ताचे वाटेन आमी चलपाक जाय. आनी देखून उद्गाराक आमी जबाब दिला, म्हज्या पावलांक तुजें उतर, उबारलेलो दिवो, उजवाड म्हजे वाटेचो. पूण आमच्या गिन्यानाक या मनाक तें समजना. जें कितें पयलें वाचपाक जालां ते भाशेन कितें तरी करूशें दिसता. तुका जाय मरे तूं राजा न्हू, कित्याक तूं चिंतीस तूं केस तुजो दातांचो मोडो तुका नाबोदाचो तुका जाय आनी तुका जाय ते भाशेन तो मेळटलो, हाडुया करुया. पूण प्रश्न सुटावो जातलो कशें दिसता रे बाबा. पूण मोगाच्या भावा भयणानो देवाच्या नदरे मुखार तशें तें जायना. आमी जाणा उपरांत कशे भाशेन देव एलिशाक फोन करता आनी आहाबाचो नाश जाता. आनी देखून आयज हे देवाचें उतर जितलेंय बरें आमकां आगोड तें दिसत, जितलेंय तें आमकां कठीण कशें तें दिसत,
पूण चोरूय आमी ते देवाचे नदरे मुखार आमी पळयले जाल्यार पूण इल्ली घटाय कडेन आमकां म्हणत हांव म्हणिना की उनीत चलता दुसरो उनीत वचोंकूच जाय म्हणून. कोण म्हाका कितें बेश्टें वायट करीत आसा जाल्यार हांवें बेश्टें तोंड दामून ओगे रावपाक जाय आनी तशेंच सारूंक जाय अशें हांव म्हणूंक सोदिना. पूण जेन्ना कसली परिस्थितींनी आमी देवाचेर फुडें पातयेता हें देवाचें उतर जें कितें आमकां सांगता ताचेर जरी तर आमी इल्लो भरवंसो दवरता जाल्यार देव फुडें आपल्या वेळार आमचेर आशिर्वाद घालून आमच्या काळ जमान्यांत आपली शांती हाडूंक शकतलो. आनी ते पासत मोगाच्या बाबा भयणानो जें कितें सगळेंच आमच्या नियाळाक येता तें जिवितांत जियोंक सोंपें म्हणून हांव सांगूंक सोदिना. जायते वस्तू जे नोबल येतात तेन्ना आमकां प्रवचनांतल्यान पासून ताचेर नियाळ हाडपाक आघोड जाता. कित्याक मनशाचे नदरे मुखार हें गरोशें अशें आमकां तें दिसना. पूण आमकां नदर आसा ती फकत बेश्टी भायलीच न्ही आत्मिकूय नदर आसा. आमचे भितर आसा तो देव आमकां एक कडेन कठीण वाटेचेर नदर घालून घडये तो आमकां आपयता. सगळ्या मनशाच्या बोडाचेर जातलें म्हणून न्हय पूण घडये ताचेरूय पातयेवन जियेंक आमी शिकूंक. तर हे वस्तू आज आमच्या नियाळाक येता तेन्ना आमी मनीसपणाची नदर सांबाळून आनी तरेन वायट जाला वायट करतात जायते फावटी उनीत भोगतात जायते फावटी गुन्यांव नासतना घडये आमच्या जिवितांत जायते आमकां सोंसून पडटा तेन्ना घडये देवाचें बोड देवाची घोटाय आमचें सगळें आसून देवाच्या बोडान आनी घोटायेनूच आमचें जिवीत आमी फुडें व्हरूंक हे मिसांत आमकां करपाक मागुया. Palpoito rado dançar e bedoni na batuta Angastor tucilata Poi shanti corutubos Mafi mata shanti da deva velha ponda dego Moji gopni Mafi mata shanti gita deva velha poda vegu Moji gopni guru yeda Boža bojní babano, my možná nekutčem bolídám, šorpod vydár deva babák, manta to slejncao mon matat. Etem csertetlen bolidán, nem anyagani mi, amcsenek, komisszumi cserteva, szövészkor manulju. देवा आमच्या बापा अशे मुखार हे देणी आमी हाडून दवरता ताचे वरवीं आमचे कुडीचो जीव तूं सांबाळटाय आनी ती संस्कारून आमच्या ओत्म्याक नवो जीव दिताय. तर कुडी ओत्म्याच्या पसणाक गरजेचें जेवण खाण सदांच आमकां फावो कर हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्कोर तुमचे सव्य आसून तुमचे सव्य आसून आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराकाय मागता. सर्वेस्परा आमच्या देवा दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा स्वर पदवीदारांनी सासनाच्या देवा स्वरूप काळ्यांनी स्वरूप काय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक तुवें रचलें ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळीं रचना आनंदान करता तुजी सेवा पृथ्वीमेर तुका वाकाणटा तारोन मेळटली तुजी परजा स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिन वाजता तुज्या स्वता भक्तांची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 तलवाराचो सर्वेस्वर स्वर्ग आनी संसार कोल्याच्या वैभवान उंच सगळी काल सर्वेस्वराचे नांव येता उंच सगळी काल बापा परस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोड तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रहम. आपले सुशेन कश्ट मरण सोसून वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तातूंत वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसान दिलो आनीक म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासो समोर तुमची.
तेच परींच्या वर्सातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याक शिसाक दिली आनीक म्हणें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकाचें बक्षणें मेळच्या तुमची पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोक गेलें हें म्हज्या उगडासाक पयलो उदकाक चालून बावडपाचो गुटकोट गुटया सुमया जेसू तुजें मरण आमी समरोगता तुजें पुनर्जीवन म्हूण आमी परगट्टा तुज्या येण्याक आमी ऑलरेगता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्ती कडेन उदास करता अनजिविताचो मुंडो आनी सोडमणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार एक मोगान तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्ताक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा आखी तुजी विस्तारले तुजी मुवीसळीचो ग्रास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाकीवन बापा फिलिप नेरी आमच्या घडी आनी सगळ्या यत्निकी वर्गा बरोबर तिका मोगान वाडय नवजीवनपणाचो बरवो सोदून मेल्यार ते आमच्या बाबा भयणींची काकूट कर तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजें पोरजोळी तुका मोल करून फावो कर आमा समेस्तांची गेरीत भाशेन पिडेन कश्टवतल्या भावा भयणीची तूं दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवाचे मारी सांगाती तिचो पोती बागयेवन सुजे बागयेवन दर म्हणटा आनी सब काली तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर बागयेवन सुजेवास बागयेवन फ्रांसीस शावेर बागयेवन एग्नेसा बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटोली तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावून आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं Jezu wरवीं त्या जेजू सांगता त्याच जेजू दाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका सासनाच्या सासना जरी आपण तरी देवाचे कृपेन देवाचें उतर आमच्या जिवितांत आमी पाडूंक जेजूनच शिकयलेल्या मागण्यांत आमकां कृपा मागुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज येवं तुजी खुशी सगळ्यात आसा तशीच संवसारांत जावं आमचो दिसपाचो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिशा तशी आमची पातकां बस आनी आमकां ताल्ल्यान करून दिवं नाका वायटांतली आमकां सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत समस्या आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंदाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरे भाशेन ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार हाकलुकी सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिसतात तुजे कुशे प्रमाणे तुका शांती दियान तुज तिका एकवटान सांबाळ जची येताय आनी राजवट चलयताय सस्नाच्या सस्नान दुनियाची शांती सदांकाळ तुमचे सव्य आसूं मागीर म्हाका एकामेकाक जेजूची शांती वांटयता देवाचे शरीर संसाराचे देवाचे शरीर संसाराचे आमकां शांती ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी सुभागी म्हजे भितर येवचें पूण तुज्या एकाच काळान म्हाका भलायकी
मोगलाची सूट तूं भोव पवित्र संस्कारान खातीर आसले म्हूण हांव फात मारता. सगळ्यांक हांव तुजो चड करता आनी तुका म्हज्या मनान घेवंक इच्छिता. हे घडयेक तुका हांव संस्कारान घेवंक शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हजें काळजांतलें म्हूण नांदिकायेन मागता. तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण भावार्थान समजून हांव तुका विंगयता आनी आत्मच तुका आयकता. तुजे कडचो वेगळे स्वरूप म्हाका केन्नाच दिवूं नाका. आमेन. प्रार्थना. प्रितीच्या बाबा, तुज्या हातांतलें आमी घेतलां तें जेजूच्या कुडी रोगताचें जेवण तुजें सवें आमच्या एकवटाची खुणा. ह्याच जेवणा वरवीं तुजे पवित्र सभेन काळजा मनाचो एकवट दिसान दीस वाडय. हें आमी मागता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. सर्वेस्कोर तुमचे सवें आसूं. सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन मोगान तुमकां धाडटा. सर्वपदवेदार आनी काकूटसारा देवा, तुज्या आर्गे रोचणेचो तूं प्रेमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकार कश्टवतले पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता ती मळवडायेन आयकून घे. ही अवचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणाक हाडूंक ही पिडेक लागून धगधगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक फावो दिबळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशी येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतले विज्ञानाक एक गुणादीक वासीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक गरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ताच्या सोम्या वरवीं. आमेन. एकवटान शांतीच्या भातपासा संवसारांत आमी वचूंक जाय. म्हणून सोबी तुज्या मोगान संवसारांत आमी वचूंक जाय. एका मोगान आनी बाबाता सदांच करी क्रिस्तांव सावच्या. सासणाच्या जिविता खातीर तूं आमकां सांबाळून दवरया. एका मोगान आनी बाबाता सदांच करी क्रिस्तांव सावच्या. सासणाच्या जिविता खातीर तूं आमकां सांबाळून दवरया.
मोगळाचे जेसू खरेपणी एवढ्याच्या रुपान तो आमच्या मदें आसा म्हूण ओळखून घेता. बावळटान ल्हानविकायेन आमच्या काळजा मनाचो नमस्कार आमी तुका करता. अनेक एक नवो दीस तूं आमकां फावो करताय. तूंच आमकां राखताय, सांबाळटाय. ह्या तुज्या मोगाच्या देण्या खातीर आमी तुका दिनवासता. त्याच बरोबर ही मिसाची भेट जरूय आमकां जायत्या जाणांक तातूंत वांटो घेवंक मेळ्ळो ना, तरी आमचे भावार्थाचे नदरेन तुका भोगूंक, तुजें उतर आयकूंक, ताचेर नियाळ करूंक तूं आमकां फावो करताय. आनी आज पासून ही भावार्थाची नदर सांबाळूंक तुवें आमकां बळ दिलाय. हे खातीर आमी तुका वाखाणटा. तुका आमी दिनवासता मंगळाचे जो तुज्या उतराक आसत. जरूय सगळें तूं तुज्या शिसांक शिकयतालो, नाज आमकांय शिकयता, तें सोंपें न्हू. पूण जें कितें तूं तुज्या शिसांक शिकयतालो ती बेश्टी उतरांची बडबडणी न्हय, तुज्या जिवितान तें तुवें पाळलेलें आमकां आमी पळयता. तुका एक वायट करतल्यान, तुका जिवेशी मारूंक सोदतल्यान तुवें आडायलें ना. तूं भावगिरेत थंयसर नितीचो थाडो उखलूंक जाय आसलो तो तूं उखलीत रावलो. वांकडें तें वांकडें. पूण जेन्ना तुजो वेळ पावलो तेन्ना तुवें बापाची कुशी उडकून घेवन तुका वायट करतल्यान तुवें आडायलें ना. आमकांय तुजे कृपेन भर. जें तूं शिकयताय तें वेव्हारांत घालूंक खूब आवड. कांय पावटी दोळ्याक दोळो, दांताक दांत असली वागणूक सांबाळची पडटा, करचें पडटा. ओकेच रावले वायट करतल्यार आडायना जाल्यार अदीक वायट जाता. अशें आमचें चिंतप, अशें आमचें सगळें घडटा. हाका लागून कांय पावटी दांताक दांत, दोळ्याक दोळो कसलो रस्तो धरचो पडटा अशें आमकां दिसता. तरी मोगळाचे जेसू तो रस्तो धरल्यार सगळेच प्रश्न सुटावे जातात अशें न्हय. कांय पावटी घडये वस्तू जाग्यार पडटात पूण उपरांत ताचो परिणाम फुडें वेगळोच जाता. देखून तुजी घोटाय आमकां दी. तुजें उतर आमी सांबाळूं. ल्हानविकायेन जियोंक, सोंसणिकायेन वाडूंक. आमचे कडेन सरभोंवतणी आमकां वायट करतलीं जायतीं जाणां आसात. फुडें म्हाकाय फुडें जायते फावटी कोणाक ना कोणाक वायट करूशें दिसता. फुडें म्हज्यार गुन्यांव घातल्यात म्हणून, फुडें म्हज्यार बोगलांडां घातल्यात म्हणून, फुडें म्हज्यो खबरो केल्यात म्हणून, वेगवेगळ्या कारणाक लागून. तेन्ना असले परिस्थितींनी आमी आसता
तूंच जेजू तुज्या उतराच्या उजवाडान जिवंक आमकां गोठाय आनी आदार दी. आनी आतां पासून घडये आमच्या जिवितांत असलीं कोणूय आसात जे आमकां घडये सोतायतात, आमचो सुसेग पिड्ड्यार करतात, जावं शेजार सामारी, जावं आमच्याच कुटुंबाचे वांगडी, जावं वावराच्या जाग्यार, वो जावं कोण पयशिल्लो सोयरो, असलें कितें ह्या वेळार पासून आमचें सगळें घडत आसा जाल्यार तुजी कृपा आमकां दी. ह्या तुज्या उतरांतल्यान हाच्या शेवट तोमानांतल्यान आमी गोठाय घेवंक आनी सगळें तुज्या हातांत सोडूंक तूं दाखयताय ती वाट चलूंक तुजे कृपेन आमकां बघ. आमी मागता जेजू ही पिडेंत सांपडलेल्या बाबा भयणां खातीर ही आमची मागणी आमी चालूच दवरता. आनी तूं सगळें जाणा जावनूय आमच्या काळजा मनांतल्यान आमी आमचे उद्गार, आमचे उल्हास तुज्या पांयाशी हाडटा. सगळे ल्हानविकायेन आमच्यो गरजो तुज्या मुखार आमी दवरता, कित्याक तूं एकलोच आमचो दोनी. सगळें तुज्या हातांत आसा, सगळें तुज्या उतरार चलता. तर तूंच दुनियाक राख आनी सांबाळ. वेगवेगळे तरेन हे पिडेंत कश्ट जातल्या भावा भयणांक तुजो सांगात दी. जिविता मरणा कडेन झुजतल्यान तुजी पेटोवणी फावो कर. हे पिडेंत सांपडून इलाज घेतल्यान तुजी गोठाय दी, बरवसो दी, ताका भलायकी फावो कर. जी आमची जायतीं बाबा भयणां रिकावर जातात, ताचे दिनवास, ताचे आर्गां तुज्या मुखार आमी दवरता. हे पिडेंत सांपडून दुसऱ्यान सोडशिल्लें पयस रावचें पडटा. एकसुरपण फामिलीक मेळोंक जायना. कसल्या एकसुरपणांची एकेऱ्यान तुजो सांगात दी. आनी हे पिडेंत सांपडून जायत्या जाणांचे कश्ट दूख वाडल्यात. कांय जाणांक आपलो जीव नाका जाला. हातांत पयसो ना, भुरग्या बाळांचो सांबाळ करूंक गोठाय ना, सर्वीस वावर धंदो ना. पूण हें सगळें चिंतून जीव घोड्या कडेन पावता. कांय जाणांच्या मनांत चिंतना येतात जीव दिवपाची. थोडे घोडे पावलां मारतात, मारूंक सोदतात, वेगवेगळ्यो वस्तू येवजितात मंगळाचे जेजू. असल्या वेळार तुजोच मोग तांच्या चिंतनांनी शिपडाय. खरेंच परिस्थिती एकदम कठीण खरी, पूण जीव दिवन प्रश्न सुटावे जायना. जिविताक फुडें करूंक शिकूंक जाय. असल्या बरवेशान ताका भर. आनी खंयच्यान तरी बऱ्या काळजा मनाच्या मनशा उदेशी एक बरवेशाची वाट उक्ती कर. असल्या गरजेक आघाताक सांपडलेल्या भावा भयणांच्या चुरचुऱ्या दवरून कांय जाणांच्या काळजा मनांत तुजी दयाळाय घाल. असल्या गरजाक आकांताक सांपडलेली भाव भयणां कांय जाणांचे कडेन दारार मारतात, आदार गरज सोदतात. तेन्ना आमची काळजां तुजे मोवाळायेन भर. घडटा ते भाशेन आदार दिवंक आमकां शिकय. आमी मागता जेजू आमच्या दर एका कुटुंबा खातीर, आवय बापूय, भुरगीं बाळां, आमचे तरणाटे, जाणटी, शेपाय शेमाय, आमच्या फामिलीच्या वांगडी तूंच आमचें कुटुंब राख आनी सांबाळ. आनी जे वेगवेगळ्या कुटुंबांनी तरेतरेचे प्रश्न आसात,
आगोडायो आसात वादोडमोडां आसात फुडें कुटुंबीक जिवीत हाल्ला घो बायलांचे समजून येल जाल्यार एका घरांत आसूनय घडये कांय फावटी समजूंकाय ना बरें उतर एकामेकाक दिवपाक फुडें कुस्तार जातात आपुरबाय सांडल्या कुस्के कोती वाडल्यात तूंच दुनिया आमच्या कुटुंबांतलें सूख दूख तुज्या हातांत आमी तें घालता तुज्या आशिर्वादान आमकां भर आमी मागता जेसू सगळ्यांची आमी ह्या परिस्थितीन आमच्या जिविताचें मोल सोदता कितलीं सपनां कडेन कितल्या जाणांची तुटतलीं आसात थोडी वद्दी आदुरी उरल्यान कितले आमची भाव भयण आजून दुसऱ्या देशांनी शिरकून आसात गांवघरां पावपाची चिंतना हुस्के आस वाडत आसा केन्ना तो दीस येतलो ज्या दिसाक तीं घरा पावतलीं असलें तांचे हुस्के जाल्यात वगडाचे आमच्या सरकारान बरे सारके ते उपाय घेवन ह्यावूय आमच्या भावां भयणांक जाचें जिवीत फुडें दुसऱ्या देशांनी अदीक कश्टांचें जालां कांय जाणां कडेन थंयसर सर्वीस नासलेले कडेन तिंगा घरा येवंक सोदतात हे आमच्या भावां भयणांक तुजो सांगात दी ताका बरोसो दी जाय तेणी आपणा पासत माग म्हणून आमकां विनंती केल्या वेगवेगळ्या गरजात आसा हे आमच्या भावां भयणांक तुज्या हातांत आमी घालता तुजो आशिर्वाद आमकां सदांच गरजेचो म्हत्वाचो तुज्या आशिर्वादानूच आमच्यांनी बरें करूं येता तुजें उतर सांबाळूं येता तुज्या उतराच्या उजवाडान आमच्यांनी जिवूं येता तुजे कृपेन तुज्या मोगान तुज्या आशिर्वादान आमकां बरें संस्काराक इतल्या फोरत्या साश्टांगी नमान करता सोडून दिवन आदल्यो रिती सेवा धर्म नवो दवरता स्वयंभाचे विशय आमचे Gospodat गुटामुकार तिरवाडून आमचो बाफाळ स्वयंभूते विशय दिनार प्रितीच्या बापाक आमच्या चैतीवन पुताकाच्या मुरगोचून काळजान तोंडान वंदुया वाखाणुया उपसल्ल्या तांचे मुदलो मोगाच्या पवित्र आत्म्यान संसारको कल्पेपणान मान दिवया सासना सासना आमेन प्रार्थना देवा एकाच्या पश्चात संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कश्टा मरणाचो ग्रास घडोवन दवरलाय तर तुज्या मासा रक्ताच्या पवित्र गुटाची भक्ती करून आनी ह्या वरवीं तामान आसतना तुज्या सोडवणीचो फळ आमकां भोगूंक फावो कर तुजो जियेत आनी ग्रास चलयताय सासनाच्या सासना आमेन